मोगाच्यानो आतां आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. एकलो तरणाटो एका शेतकाराचे धुवेच्या बोगार पडलो आनी तो शेतकारा लागीं वचून सांगता, म्हाका तुजी धूव खूब आवडली, हांव तिचे लागीं काजार जावंक सोदतां, लग्न जावंक सोदतां. तेन्ना शेतकारान ताका सांगलें, तें बरें आसा, पूण म्हाका तुजी परिक्षा करूंक जाय. म्हज्या धुवेक तूं फावो तो न्हवरो वा ना तें म्हाका पळोवंक जाय. ताणें म्हणलें, बरें, परिक्षा कर. तेन्ना हो शेतकार म्हणटा, पळय, म्हजे लागीं 3 पाडे आसात, भितर आसात गोठ्यांत. हांव एकच पाडो धरतां, भायर सोडटां. तुवें खंयच्याय एका पाड्याची शेंपडी धरूंक जाय. मातशी हातान धरली आनी सोडल्यार उपकारता, पूण धरूंक जाय. तरणाटो म्हणटा, बरें, हांव करतां. तेन्ना पयलो पाडो येता. शेतकारान पयल्या पाड्याक सोडलो आनी तो बरो घटमूट पाडो. तरणाटो म्हणालो, ह्या पाड्याची शेंपडी धरूंक मातशें कठीण, चल वो वचूं दी, दुसरो पळयतां. पयलो पाडो गेलो. शेतकारान दुसऱ्या पाड्याक सोडलो. आतां दुसरो पाडो पयल्या पाड्या परस चड मस्तो. तो येवन घुरके घालता आनी पांयांनी माती खणटा आनी अशें करता. तरणाटो चिंतूंक पडलो, ना, हाका धरूंक गेल्यार मातशें डेंजर, वो वचूं दी. तिसऱ्या पाड्याक कितेंय करून हांव शेंपडी धरतलोच. ताणें त्या दुसऱ्या पाड्याक वचूंक सोडलो. शेतकारान तिसऱ्या पाड्याक सोडलो आनी वो पाडो सामको असो बारीक आनी चड तितलो मोठो ना. आनी तरणाट्यान म्हणलें, हां, हाची शेंपडी धरूंक एकदम सोंपें, हाची शेंपडी हांव धरतलोच. तो पाडो आयलो. पाडो असो लागीं लागीं येतना कितें पळयतलो? पाड्याक शेंपडीच ना. म्हणजे ताका शेतकारान सांगली अट पाळूंक जाली ना. आतां ही एक काणी. पूण काणी जरी जाली आनी तूं शिकपा सारकी लिसावां आसात. पयलें तुका जो एक सुयोग मेळटा तो सोडूं नाका. आनी एक मेळटा हाची खात्री ना. आतां त्या तरणाट्याचें कितें जालें? हां, 3 पाडे आसात न्ही, वो पाडो ना जाल्यार तो पाडो, तो ना जाल्यार मागीर निमाणो आसा न्ही, असो तो रावलो. पूण ताका खबर ना त्या निमाण्या पाड्याक शेंपडीच ना म्हणून. म्हूण ताका मेळ्ळे सुयोग ताणें वगडायले. म्हणजे आमी आमच्या जिवितांत आमकां जे सुयोग मेळटात ते आमी सोडूंक फावना. तें एक. दुसरें, त्या तरणाट्यान कितें केलें? हां, वो पाडो आतां मातसो बळादीक आसा, हो नाका. दुसरो चड बळादीक आसा. अशें म्हणजे तो भियेलो. आमच्या जिवितांत आकांत येता, विघ्नां येतात, अनवरां येतात, कश्ट येतात, त्रास येतात. भिवपाची गरज ना. तोंड दिवंक आमी शिकूंक जाय. जाता तें जावं. आंतल्यान हांवें जैत जोडूंक जाय, जैतिवंत जावंक जाय. असलो धीर, असलो निर्धार आमचे थंय आसचें पडटा. भियोन भियोन रावल्यार जिवितांत आमकां चड फुडें वचूंक जायना. आमच्याच पांयार आमी रावूंक नाका. सदां आमची आवय बापूय कितें आमकां आदार करूंक येतलीं, भाव भयणी येतलीं आनी सयरीदारी येतलीं, शेजारी येतलीं. ना, तीं आयलीं, तांणी आदार केलो, भोव बरें. पूण आमी आमच्याच पांयार उबी रावूंक जाय. म्हणटच आमी जिवितांत आमकां मेळटात ते सुयोग बऱ्या भशेन वापरूंक
भियेनासतना येता त्या परिस्थितीक तोंड दिवपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. इश्टानो, 2018 ऑक्टोबर म्हयन्या पासून आमी तुमकां शिंपयेंतलीं मोतयां ही कार्यावळ दीत आयल्या. ही कार्यावळ तुमकां पसंत जाता जाल्यार आनी ती फुडें चालू दवरूंक जाय अशी तुमची अपेक्षा आसत जाल्यार आमकां ह्या सकयल्या फोन नंबराचेर SMS वा WhatsApp संदेश धाडात. आमचो नंबर 9850658565 9850658565. देव बरें करूं.